सिराक 40 आणि 7 आवेसूर नातान। ताच्या फाटल्यान दाविदाच्या नावान बाकीत करचे खातीर नातान आयलो। दावीद शांती अर्पणांत चोरबेच्या मासाचो कुडको कुशीन दवरतात, तशें दाविदाक इज्रायल पोरजेंतलो वेचून काडलो। भुरग्यांच्या वांगडा खेळतले भाशेन तो शिवांच्या वांगडा खेळ्ळो, आनी मेंढऱ्या बरोबर खेळतले भाशेन तो वाशेला बरोबर खेळ्ळो। भुरगोच आसतना ताणें एका राकेसाक मारलो आनी आपल्या लोकांची लॉज धुवून काडली। आपले गोफिनीत एक फातोर घालून मारून ताणें बोडाय दाखोवपी गोलियाताक मारून उडयलो। कित्याक ताणें भोव वर्त्या देवाक उलो मारलो, जाणें त्या पदवेदार झुजाऱ्याचो शेवट करपाक ताच्या उजव्या हाताक बळ दिलें, ताका अनदाचो मुकूट फावो करून आपल्या स्वताच्या लोकांचें बळ ताणें उगडापे केली। ताणें 10,000 जिवेशी मारले देखून ताका श्रेय दिवन ताणी ताचो भोवमान केलो। सर्वेश्वराची स्तुती गायत ताका मोहिमेचो मुकूट फावो केलो। चारूय बाजूनी ताणें दुस्मानाचो शेवट केलो। आपल्या दुस्मान आसलेल्या फिलिस्तीवकारांचो ताणें भस्म केलो आनी सासणाच्या सासणाक तांचे बळ मोस्तिले। सगळ्या आपल्या कामात ताणें भोव वर्त्या पवित्र देवाक अनदाच्या उतरांनी दिन वासलो। आपल्या रोचणाराच्या मोगान आपल्या काळजान तावन ताणें आपल्या सर्वेश्वराक गीतां गायली। स्वादीक गायनां गावचे खातीर ताणें गावप्यांक वेदी फुड्यांत दवरले। ताणें उत्सवांक चोलमोक दिलो, परबांक ताणें पवित्र धोबाजो दिलो। ह्या वरवीं सर्वेश्वराच्या पवित्र नांवाची स्तुती जावंक लागली आनी फांत्या पारार थावन स्तुती गीतांनी देवस्थान गाजूंक लागली। सर्वेश्वरान ताची पातकां बोक्षिली आनी ताचें बळ अदीकूच वाडयलें। ताणें ताका राजकी करार दिलो आनी इज्रायलांत वैभवी सियासोण दिलें। सोलोमोन ताच्या फाटल्यान ताच्या हुशार पुतान राज आपल्या हातांत घेतलें आनी ताचे हुशारकाये खातीर तो खुशाल जियेलो। सोस्कायेच्या काळार सोलोमोनान राज चलयले आनी ताणें आपल्या नांवान एक घर उबारूंक आनी सासणाक तोखपी एक देवस्थान तयार करूंक देवान ताका सोर भोंवती सोस्काय दिली। इतलो तरणाटो आसतना एके नदी वरी तूं इतलो जाणवायेन उपाट भरलो आसाय, तुजें मन संसार भर भोंवता आनी तो संसार तूं अजापांच्या वाकाण्यांनी भरताय। तुजें नांव पयशिल्ल्या जुव्यांनी पावलें आनी ते सवस्काये खातीर लोकान तुजो मोग केलो। तुजीं गीतां तुज्यो वपारी तुज्यो मुण्ण्यो आनी तुजे जबाब संवसारांतली वजापां आसली। सर्वेश्वरा देवाच्या नांवान ताका इज्रायलाचो देव म्हणून पाचारतात। तुवें पोत्र्या भाशेन भांगार आनी कळशा भाशेन चांदी एकटायली। तुजी कूड तुवें अस्तोऱ्यांक भेटयली आनी तूं तुज्या रुचीचो गुलाम जालोय। तुज्या मानाचेर तुवें खत घातली, तुज्या लोकांचें तुवें नांव इबाडलीं आनी हे परी तुवें तुज्या
भुरग्यांचेर खास्त हाडली आनी तुज्या मूर्खपणाक लागून तांकां दूख भोगची पडली. राजवटकेचे दोन वांटे जाले आनी एफ्रायमाचे एक बोनकोर राज तयार जाले, पूण सर्वेस्पोर काकलूत दिवंक फाटी सरलो ना. ताणें आपलें एकूय उतर भायर उडयलें ना. आपणें मोग केलोल्या मनशाच्या भुरग्यांक नाकारिना वो तांची सोसोत सोंपयना. आनी त्या खातीर जाकोबाक ताणें उल्लोलें दिलें आनी ताच्यांतल्यान दाविदाच्या कुळाक कोमरी फुटली. रेहोबोआम. सोलोमोनान आपल्या पुर्वजां सांगाताक विसव घेतलो आनी आपणा फाटल्यान राज चलोवपाक एका पुताक दवरलो. त्या देशांतलो सगळ्यांत गिन्यान नासलोलो मूर्ख रेहोबोआम ताणें पोरजेक भोंडाक पावयली. जेरोबोआम. ताचे उपरांत नेबताच्या पुतान जेरोबोआमान इज्रायलाक पातोक आदारूंक लायलें आनी एफ्रायमाक खोटे वाटेन व्हेलो. तेन्नाच्यान तांचीं पातकां अशे परी वाडली आनी तांकां तांच्याच देशांतले तांकां भायर घातले. कित्याक ताणें प्रत्येक तरेचीं खोटेपणां आदारलीं आनी अखेरेक फारीकपणान ताचेर जैत मेळयली. आयकलेल्या उतराक आमच्या काळजांत जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळूया.